कितें एक्चुअली स्टडी टूर? स्टडी टूर आसता तो एन्युअल आसता. एन्युअल स्टडी टूर आसता आनी आमी ज्या ज्या स्टेटींनी विजीट करता थंयचे जे वर्कींग ऑफ जिल्हा पंचायत आसत किंवा पंचायत आसत ते आमी स्टडी करता. आनी कितें खूंय वचपाचें आहा कोर्ट सिलेक्ट खंयची केल्या स्टेट? ना आमी एवरी इयर आमची जी जनरल बॉडी मिटींग आसता एक खंयची तरी तातूंत ते डिसायड जाता. मागीर सगळे वयतले फूल झेडपी वयता सगळे डिपेंड्स कशें स्केड्यूल आसता तशें झेडपीचे कशें स्केड्यूल आसता न्ही ताचेर डिपेंड आसता. थोडे झेडपी येना पूण मॅक्झिमम झेडपीज अटेंड जाता. इट इज हें की त्या हातूंतल्यान आमकां स्टडी करपाक वचचें पडटा. सो सिद्धेश आतां इलेक्शनाचे टायम लागीं पावला आमचे विधानसभा इलेक्शन. सो तुमचो तितून हे रोल कितें आसतलो? तिकेटीक ट्राय करतले तुमी एज अ ओल्ड गोवा हेजेर? डेफिनेटली. सो एज अ BJP कॅन्डिडेट बा म्हणून तुमी ट्राय करतले तुमचे सायडीन? हांव पार्टी कडेन म्हजो विचार जो आसा तो मांडटलो. लास्ट टायमूय तुमी सांगलेले की तुमी तांकां हें केल्लें, तर हे पावटी सारकें काम आसा? पार्टीचो एक स्पेसिफीक प्रोसिजर आसता फॉर टिकेट फायनलायजेशन. सर्वे आसता, मागीर तुजें काम पळयता पार्टी आनी त्या हितूंतल्यान पार्टी मागीर डिसायड करता. सो तें सगळें जावन न्ही ताका टायम आसा. हो आतां आहा तो नॉट नेसेसरी. कित्याक तुमी लॉंग टायम लोकांक जाय तशें वर्कींग जातलें. लोकांक विचारता. कित्याक तुमी लॉंग टायम वर्कींग कार्यकर्ता BJPचे 2 times आसता मोर दॅन 2 times ZP. सो हय ना कशें आसा एकदां आमचे पंचायत मेंबर 2 झेडपी जेन्ना काम केलें हांवें 3 फावटी हांव निवडून आयलो आतां ओल्ड गोवा आनी कुंभारजुवा बोर्ले. ते हितूंतल्यान लोकां मदीं रावन खूब काम करपाचो टायम मेळ्ळो, चान्स मेळ्ळो आनी ते हितूंतल्यान लोक बरे तरेन म्हाका थंय एप्रोच जाता. बरे तरेन लोकां कडेन म्हजो कॉन्टेक्ट आसा आनी त्याच हाजेर हांव फाटले 2 फावटी सुद्दां हांवें पक्षा कडेन क्लेम स्टेक केल्लो आनी म्हाका दिसता ह्या फावटी पक्ष ओके म्हणटलो. दुसरे फावटी दुसरें म्हटल्यार की ते काँग्रेसांतले येवन BJPन येयल्या बी आमदार आहात, तर तुमकां प्लस पॉयंट आहा हेजेर? ना हांगा प्लस पॉयंट आनी नेगेटीव पॉयंट न्ही. पार्टी सुद्दां टिकेट दिता आसतना काम पळयता, लोकां कडेन आशिल्लो अप्रोच पळयता. सो म्हाका दिसता त्या हेजेर म्हज्या कामाचेर आय एम वेरी मच कॉन्फिडंट की म्हाका टिकेट मेळटली. पूण अशें दिसता आजून पासून MLA कितें काम करपाक प्रेझेंट MLA आहा तो काम करपाक मातसो कमी आहा सो? कित्याक तूं म्हणटा आतां म्हणजे आपणाचें काम पळोवन हें करतले. मतदारसंघान खूब कामां जावपाक जाय आशिल्लीं, जावपाक जावंक ना. सो म्हणल्यार कमी पडला खंय तरी. हय म्हणल्यार कामां जावंक ना म्हणल्यार हें न्हू. तो आमचोच MLA. हय म्हाका तेजेर कमेंट करपाक म्हाका रायट ना. पूण तुमी मानता कामां जावंक ना म्हण? कामां खूब जावपाक जाय आशिल्लीं जावपाक ती जावना, फुडें जावंक जातलीं. हय जातलें म्हणल्यार तुमी येयल्यार जातलें. कोण कमी पडूं ना. म्हाका दिसता काम जें फुडें व्हरपाक जाय आशिल्लें त्या तरेन फुडें पावूना. तुमचो गोल आहा तुमी काम करतले म्हणून ह्या फुडें येयले जाल्यार? हांवें खुबशे प्रोजेक्ट्स ह्या मतदारसंघान घेतिल्ले आसा, कंप्लीट केल्ले आसा आनी लोकांनी ते पळयल्ले आसा. आय फील लोक त्या हेजेर आनी पार्टी त्या हेजेर कन्सिडर करतली. हांव पार्टीक रिक्वेस्टूय करतलो कन्सिडर करपाक. थँक्यू. थँक्यू.